नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. केंद्र सरकाराच्या कॅपिटल इन्व्हेस्टमेंट स्किमी वरवीं गोंयांत पर्यटनाच्या वेगवेगळ्या प्रकल्पांक सध्या मंजुरी मेळ्ळ्या अशी माहिती पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. वेंचणूक आयोगान 4 राज्यांतल्या 373 तळागाळांतल्या वेंचणूक अधिकाऱ्यांक प्रशिक्षण दिवपाक सुरवात केल्या. गोंय घटक राज्य दिसा निमतान गोंयचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गोंयकारांक परबीं दिल्या. गोंयच्यान भायर सरून नाविका सागर मोहिमे वरवीं 238 दिसांच्या ऐतिहासीक प्रवासा उपरांत परतलेल्या INSV तारिणी आनी तिचे धाडसी क्रू 2 बायल अधिकारी लेफ्टनंट कमांडर दिलना के आनी लेफ्टनंट कमांडर रुपा ए हांचे स्वागत करपाक पुराय देश सज्ज जाला. आतां पुराय खबरो. केंद्र सरकाराच्या कॅपिटल इन्व्हेस्टमेंट स्किमी वरवीं गोंयांत पर्यटनाचे सुमार 400 कोटी रुपयांच्या वेगवेगळ्या प्रकल्पांक सध्या मंजुरी मेळ्ळ्या अशी माहिती पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. परवरी टावन स्क्वेअर आनी फार्मागुडयेर छत्रपती शिवाजी महाराज डिजिटल म्युझियम हे दोन्ही प्रकल्प ह्या येवजणे वरवीं जातले अशी माहिती मंत्र्यान पणजी पत्रकार परिशदेंत दिली. काल जाल्ल्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत मंजुरी मेळिल्ल्या पैकी परवरीत 120 कोटी रुपया परवरी टावन स्क्वेअर प्रकल्प, तशेंच परवरी क्रिकाच्या कामा खातीर 22 कोटी रुपया आनी फार्मागुडी 64 कोटी रुपयांचो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो डिजिटल म्युझियम बांदपाचे प्रकल्प आस्पावतात. गोंयच्या मॉन्सून पर्यटनाची नवीन तासां पर्यटकां मुखार दवरपाक पर्यटन खात्यान वेगवेगळे उपक्रम चालीक लायल्यात अशी माहिती ह्या वेळार मंत्री खंवटे हांणी दिल्या. तशेंच पावसाच्या काळांत उदकाच्या सुवातींनी वतना सादूर रावन जीवघेणे रिस्क घेवन तळ्याचेर वचचे न्हय अशें आवाहनूय तांणी केलां. स्टेट फॉर कॅपिटल इन्व्हेस्टमेंट स्कीम जेव्हा सेंट्रल सरकाराकडून मिळाली तेन्ना आम्ही 2 प्रोजेक्ट त्यांच्याकडे पुढे व्हेले. एक टाउन स्क्वेअर जो तुम्ही आताच पळयला आणि दुसरो छत्रपती शिवाजी महाराजांचे डिजिटल म्युझियम. टाउन स्क्वेअर सारकेलो प्रोजेक्ट येता जो इन्फ्रास्ट्रक्चराक गोंयांक गरज आशिल्लो. द होल प्लेस इज अबाउट 11,000 स्क्वेअर मिटर्स अप्रॉक्सिमेटली आणि टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट विल बी अबाउट 120.97 crores which includes about 18% of GST. गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाचे फंडिंग मेळ्ळा 90.74 crores आणि स्टेट गव्हर्नमेंट शेअर विल बी रफली अबाउट 35.32 crores. वो टाउन स्क्वेअर प्रोजेक्ट ह्या दिसांनी इनॉग्रेट जायना फॉर इमिजिएटली काम सुरू जातले. जवळ मार्च 26 पयलीं we are trying to complete this particular project and hand it over to the state of Goa, which can be used thoroughly when we are talking about regenerative tourism, when we are talking about sustainability. A sustainable project taking care of many things and build around a new story in terms of the new infrastructure projects, and in the same time Swadesh Darshan projects, which is including the creek, that will start. In July we will also see a special focus on culinary tourism, which has never been there earlier, with various participating locations which will showcase Goa's diverse gastronomic experiences. It will be more than a campaign, so it will be a commitment to redefine the monsoon as a season of discovery, culture and connection. Added to it, we have our festivities of Saujao and the Chikalkalo in this quarter, which will add to the flavor of we talking about and promoting monsoon. So as we build about this new narrative of monsoon tourism, I think this is a new narrative for Goa that will be celebrated with its lush beauty, rich flavors and warm hospitality even in the rains. इतले मजगती कांय एजंट्स पर्यटन खात्याचो रितसर परवानो घेनासतना वेव्हार करता अशें पर्यटन खात्याच्या नदरेक आयलां. पर्यटन खात्यान आयज ऑनलायन ट्रॅव्हल एजंट्सांनी ह्या 15 दिसां भितर गोवा रजिस्ट्रेशन ऑफ टुरिस्ट ट्रेड ॲक्ट 1982 प्रमाण नोंदणी सक्तीची आसा असो आदेश काडला. वेंचणूक आयोगान 4 राज्यांतल्या 373 तळागाळांतल्या वेंचणूक अधिकाऱ्यांक प्रशिक्षण दिवपाक सुरवात केल्या. नवी दिल्लींतल्या इंडिया इंटरनॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ डेमोक्रेसी अँड इलेक्शन मॅनेजमेंट हांगा आज बूथ लेव्हल ऑफिसर्स म्हळ्यार BLO सुपरवायझरां खातीर प्रशिक्षणाचे 8 गट सुरू जाले. भारताचे मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार हांणी प्रशिक्षण कार्यावळीत उलोवप केलें. तातूंत छत्तीसगड, हरियाणा, मध्य प्रदेश आनी उत्तर प्रदेशांतले BLO सुपरवायझर, वेंचणूक नोंदणी अधिकारी हांचो आस्पाव आशिल्लो. हो सगळ्यांत व्हडलो गट आसा. तशेंच नवी दिल्लींतल्या वेंचणूक आयोगान फाटल्या 2 म्हयन्यांत 3720 वयर क्षेत्र अधिकाऱ्यांक प्रशिक्षण दिलां. लोकप्रतिनिधित्व कायदो 1950 आनी 1951, मतदार नोंदणी नेम 1960, वेंचणूक आचरण नेम 1961 आनी वेंचणूक आयोगान वेळोवेळार जारी केल्ल्या सुचोवण्या प्रमाण वेंचणूक खरपणान चलची हे खातीर प्रशिक्षण कार्यावळ गरजेची आसा अशें मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार हांणी उक्तावण उलोवपांत सांगलें. 6 ते 10 जानेवारी 2025 मेरेन खाशेले सारांश पुनरावलोकन म्हळ्यार SSR सराव पुराव जाल्या उपरांत छत्तीसगड, हरियाणा, मध्य प्रदेश आनी उत्तर प्रदेशांतल्यान कसलेच अपील दाखल करूंक ना. सहभागी लोकांची वेव्हारीक समजूत वाडोवपा खातीर प्रशिक्षण तयार केलां. खासा करून मतदार नोंदणी, फॉर्म हाताळप आनी वेंचणूक प्रक्रिया चालीक लावप, IT साधनां विशीं वेव्हारीक प्रशिक्षण, तशेंच अधिकाऱ्यांक EVM आनी VVPAT चेर शिक्षण दितले. तातूंत तांत्रीक निदर्शनां आनी मॉक पोल हांचो आस्पाव आसतलो. गोंय घटक राज्य दिसा निमतान गोंयचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गोंयकारांक परबीं दिल्या. आमचे सोबीत गोंय राज्याच्या 39व्या घटक राज्य दिसाच्या इतिहासीक निमतान हांव गोंयकारांक हार्दिक शुभेच्छा व्यक्त करतां अशें आपल्या संदेशांत मुख्यमंत्र्यान म्हळां. 30 मे 1987 दिसा गोंयाक घटक राज्याचो दर्जो मेळ्ळे उपरांत लोकांचे बऱ्याच काळासावन आशिल्लें सपन खऱ्या अर्थान लोकशाय पद्दतीन वेवस्थीत पुराय जालें. घटक राज्याक लागून गोंयाक एक वेगळें व्यक्तिमत्व मेळ्ळें. गोंयचे फुडारी, स्वातंत्र्य झुजाऱ्यांनी आनी गोंयच्या लोकांनी राज्याचो दर्जो गोंयाक मेळचो हे खातीर खूब यत्न केले.
ह्या दिसा गोंयच्या स्वातंत्र्याच्या संघर्शात आपलो जिवाचो बळी दिल्ल्या लोकांच्या त्यागाचो उगडास आमी करतात आनी मान दितात अशें तांणी म्हळां. गोंय राज्यान उदरगतीच्या वेगवेगळ्या मळार तोखणायेची प्रगती केल्या. गोंय स्वयंपूर्ण करपा खातीर सरकारान जायते उपक्रम सुरू केल्यात अशें तांणी मुखार संदेशांत म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. 39व्या गोंय घटक राज्य दिसाच्यो राज्य पातळीवेलो कार्यक्रम 30 मेक सकाळी 11 वरांचेर पणजेच्या कला अकादमीच्या दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिरांत जातलो. ह्या कार्यावळीक मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, प्रोटोकॉल राज्यमंत्री माविन गुदिनो, समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, भारत सरकाराच्या शिक्षण मंत्रालयाची संयुक्त सचिव एस अर्चना अवस्थी आनी हेर मानेस्त आसतले. ह्या निमतान राज्याच्या आर्थीक उदरगती खातीर आनी गोंयची अस्मिताय तिगोवन दवरपा खातीर वावर केल्ल्या गोंयच्या नामनेच्या व्यक्तींचो भोवमान जातलो. तातूंत बिग फूड लोटली कॅफे तातो पणजी, गोमंत विद्यानिकेतन मडगांव, पॉल जॉन डिस्टिलरीज कुंकळी, झांटये काजू दिवचल, डांगी ऑप्टिशियन म्हापसा, मावजो फोटो स्टुडिओ मडगांव, डॉ कार्मो ग्राशियस हॉस्पिटल मडगांव, टिटोस बागा आनी सागर नायक मुळे फोंड्या हांचो आस्पाव जाता. उल्हास न्यू इंडिया साक्षरता कार्यावळी खाला गोंय पुराय साक्षर राज्य जाहीर करतले आनी राज्या खातीर हो एक म्हत्वाचो खीण आसतलो. ह्या निमतान मुख्यमंत्री ह्या दिसा निमतान गोवा भूतकाळ आनी वर्तमान नांवाच्या दुर्मीळ फोटो प्रदर्शनाचें उक्तावण करतले. अभिलेख खात्याची भारत ए हम ही वेब मालिका ह्या वेळार सुरू जातली. हाचे भायर 3 पुस्तकां, गोंयची देवळां, गोमंतकीय दुर्गाच्या मार्गाचेर आनी विकास मार्ग, गोंयची सुदारणा आनी नवीकरणाचो प्रवास ह्या 3 पुस्तकांचें प्रकाशनूय जातलें. गृह खात्याच्या CFF आनी कार्मीक खात्याच्यो अनुकंपा येवजणे खाला प्रायोजकता पत्रां लावार्थ्यांक वांटून दितले. तशेंच राज्याक स्वयंपूर्ण करपाच्या प्रयत्नां खातीर स्वयंपूर्ण गांव आनी स्वयंपूर्ण मित्रांचो ह्या निमतान भोवमान जातलो. गोंयच्यान भायर सरून नाविका सागर परिक्रमा 2 मोहिमे वरवीं 238 दिसांच्या ऐतिहासीक प्रवासा उपरांत परतलेल्या INSV तारिणी आनी तिचे धाडसी क्रू भारतीय नौदळाची 2 बायल अधिकारी लेफ्टनंट कमांडर दिलना के आनी लेफ्टनंट कमांडर रुपा ए हांचे स्वागत करपाक पुराय देश सज्ज जाला. ही अतिक्रमक घटना सागरी नौकानयन इतिहासांतलो एक म्हत्वाचो पावंडो आसा, कारण भारतीय बायलांनी जगाची प्रदक्षिणा केल्या. ह्या 238 दिसाच्या प्रवासांत 20 फूट उंचायेची ल्हारां वण्टी भशेन आमचेर धपको दितना पळयली आनी त्याच वेळार दर्या आरशा सारको निवळ दिसलो. ह्या निमण्या कांय दिसांनी आमी आमचे 7 जल्म जियेले अशें दिसतालें अशें लेफ्टनंट कमांडर रुपा ए हांणी सांगलें. ह्या कठीण प्रवासांत आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसा निमतान संरक्षण मंत्र्यान आमची केली विचारपूस पळोवन आमकां खूब थाकाय आनी आत्मविश्वास मेळ्ळो. दर्याच्या अथांग शक्तीन आमकां परत एक फावट नम्र आनी विद्यार्थी केले अशें लेफ्टनंट कमांडर दिलना के हांणी सांगतना जमनीथावन दर्यांतलो सगळ्यांत पयस आशिल्ल्या पॉयंट निमो हांगा आसतना युगायुगान आपलो लग्नाचो वाडदीस आशिल्लो अशें सांगलें. मडगांवच्या रवींद्र भवनात 3 दिसांचो श्याम बेनेगल फिल्म महोत्सव घडोवन हाडला. फाल्यां सांजवेळा 6 वरांचेर ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत साहित्यीक दामोदर मावजो हांच्या हस्तुकी उक्तावण जावपी ह्या 3 दिसांच्या फिल्म महोत्सवात बेनेगल हांच्या 3 नामनेच्या सिनेमांचें प्रदर्शन जातलें. ते शिवाय मानेस्तां कडेन भासाभास जातली. फाल्यां त्रिकाल ह्या गाजिल्ल्या सिनेमाचें प्रदर्शन जातलें. 31 मेक सरदारी बेगम चित्रपटा उपरांत हिंदुस्थानी शास्त्रीय गायिका आरती अंकलीकर आनी नामनेचे संगीत दिग्दर्शक अशोक पत्की हांचे कडेन चर्चा जातली. 1 जुनाक मोमो सिनेमा आनी त्या उपरांत नामनेचे अभिनेते आनी दिग्दर्शक रजत कपूर हांचे कडेन चर्चा जातली. विजेच्या लायनीची दुरुस्ती आनी देखभाल करपा खातीर वीज खात्यान आयतारा 1 जुनाक पुराय दक्षिण गोंयांत शटडावन करपाचें थारायलां. देखून सळावलींतल्या उदका पुरवण प्रकल्पाची वीज बंद आसतली. देखून ह्या प्रकल्पांतल्यान जावपी उदका पुरवण पुरायपणान बंद आसतली आनी 2 जुनाक मर्यादीत उदका पुरवण आसतली अशें उदका खात्यान कळीत केलां. गोंयच्या खुबश्या सुवातींनी दडकानी पावस पडटलो आनी वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगान वचपी वाऱ्याचो वेग 50 किलोमीटर इतलो वाडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. केंद्र सरकाराच्या कॅपिटल इन्व्हेस्टमेंट स्किमी वरवीं गोंयांत पर्यटनाच्या वेगवेगळ्या प्रकल्पांक सध्या मंजुरी मेळ्ळ्या अशी माहिती पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. वेंचणूक आयोगान 4 राज्यांतल्या 373 तळागांतल्या वेंचणूक अधिकाऱ्यांक प्रशिक्षण दिवपाक सुरवात केल्या. गोंय घटक राज्य दिसा निमतान गोंयचे मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी गोंयकारांक परबी दिल्या. गोंयच्यान भायर सरून नाविका सागर परिक्रमा 2 मोहिमे वरवीं 238 दिसांच्या इतिहासीक प्रवासा उपरांत परतलेल्या INSV तारिणी आनी तिचे धाडसी क्रू 2 बायल अधिकारी लेफ्टनंट कमांडर दिलना के आनी लेफ्टनंट कमांडर रुपा ए हांचे स्वागत करपाक पुराय देश सज्ज जाला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.